स्तोत्रम 42. परदेसान भक्ताचो विलाप. जशें मेरूं व्हांवते झरीक ताण येता, तसो म्हज्या देवा मोतमो म्हजो तुका अत्रेकता. देवाक, म्हज्या जिवाच्या देवाक ताणेला म्हजो आत्मो. केन्ना ताचें दर्शन घेवंक म्हाका वचूंक मेळटलें? खंय आसा तुजो देव दीसभर अशें म्हाका म्हणटात तें आयकून दीस रात हांव दुकां गिळटां. आनंद बरीत जात्रेकारां मदें संतोसाचे उल्हास सोडून किर्तनां गावन भोव पवित्र तंबूंत देवाच्या मंदिरांत हांव वचों. हेंच मनांत घोलूं घोलूं काळीज म्हजें हास्कारता सुस्कारता. कित्याक आत्म्या म्हज्या चिंतेस दुखेस जालाय? कित्याक म्हूण म्हजे भितर हास्कार सुस्कार सोडटाय? देवाचेर विस्वास दवर, ताका हांव वाखाणटलों. तो म्हजो तारोक, म्हजो देव, सदां ताका दिनवासतलों. जेन्ना म्हाका तुजे उबाळ येतात, जेन्ना जॉर्डनाच्या आनी हेर्मोनाच्या देसा थावन हांव तुजो उगडास कोत्तां, खालत्या दोंगरा, तेन्ना म्हजे भितर आत्मो म्हजो विरगता. म्हासागर म्हासागराक बोब मारता, तुज्या धबधब्यांचो घणघणटो. ल्हारा फाटल्यान ल्हार, लोटा फाटल्यान लोट, केदो व्हडलो तुज्या उदकांचो दर्या म्हज्या आंगार पडला. दिसाचो म्हाका सर्वेस्पर आपल्या माये मोगान भरूं, राती मागीर गायनां गावूं, म्हज्या जिवाच्या देवाक दिनवासतलों. देव म्हजें खोडप, हांव ताका सांगतलों, कित्याक म्हाका विसरलोय? दुस्मानाचे उपद्रे भोगून खंती भरीत म्हाका भोंवचें पडटा कित्याक? जेन्ना दुस्मान म्हाका अपमान करतात, तुजो देव खंय आसा अशें म्हूण जेन्ना ते म्हज्या तोंडार मारतात, तेन्ना म्हज्या हाडांची जाता पूड. कित्याक आत्म्या म्हज्या चिंतेस दुखेस जालाय? कित्याक म्हूण म्हजे भितर हास्कार सुस्कार सोडटाय? देवाचेर विस्वास दवर, ताका हांव वाखाणटलों. तो म्हजो तारोक, म्हजो देव, सदां ताका दिनवासतलों. देवाचें उतर हें.